स्ट्रियाटस म्हणटा त्या जातीक आतां हें पळयात, आतां हें सामकेंच म्हणजे अमरपी हें म्हणजे तरणे जे अजून हाजो कळो वयलो हें आसा तो हो डेवलप जावपाचोच आसा तेन्ना तो ओडून काडून हाडला तांणी लोकांनी. ते आनी रावनात, ते बेगीन बेगीन पयशे मेळटात म्हणून धांवतात आनी अशेंच बूट डावन हाडटात. म्हणजे पोरां मारिल्ल्या भशेन आमी म्हणटा एका वाटेच्यान नुस्तें धरूंक जायना, जाळ्यान आमी तांकां ब्रिडींग करपाक टायम दिवपाक जाय. पूण म्या कडेन पळयता आसतना लोकांचो दृश्टिकोन कुड्डो कसो आसता की बेगीन बेगीन धांवन ती सगळी रोयणी वेली बूट डावन हाडप, फाटल्यान कांय दवरपाचेंच नासता तांकां, कित्याक पयशे मेळटा म्हणटकीच 10 रुपया एक हें. आतां हें येदेशें अळमे हाजें वजन 2 ग्रॅम सुद्दां नासतलें. 2 ग्रॅमांक 10 रुपया, 20 ग्रॅमांक 100 रुपया जाली, 200 ग्रॅमांक 1000 रुपया जाली, 2 ग्रॅमांक 10 रुपया, 20 ग्रॅमांक 100 रुपया, 200 ग्रॅमांक 1000 रुपया.